झालं चालू पाल्या पाहिजे नाटकात 8 लाख झाले म्हणतात. मनोज बाब तुम्ही येयले आता एका सपोर्ट दिवपाक परमयकाराक काल चिंबोरकारांक दिले आयज परमयकार जाले तर कितें म्हणपाक जे आयज हो बीजेपी सरकार करता हिंदुत्व सरकार स्पेशली हांव हिंदुत्व सरकार म्हणटा कित्याक हे हिंदू खतरे में हे म्हणून हे सरकारान येयले हिंदूंचे जातीचे आणि रिलिजनाचे राजकारण करून हे निवडून येयले आनी सरकारान बसला आनी आयज जेन्ना हे चडशे हिंदू ते सुद्धा बहुजन समाजातले बारीक समाजातले लोक जेन्ना आपल्या गांवांक लागून आपल्या हक्काक लागून हांगा सकाळच्यान तळमळटा जाल्यार ह्या सरकाराक हे दिसना ह्या मिनिस्टर विश्वजीत राणे एका दिसाना आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत एकाय दिसाना. आता सगळ्यांक खबर आसा धालो चालू आसा धालाचे मांड चालू आसा आनी हांगा जी बायलां बसल्यात सकाळच्यान ती मांडार वचपी धालो खेळपी पूण आयज तांकां वचपाक मेळटलें काय ना हो व्हडलो प्रश्न. जी संस्कृती वाचोवपाची गजाल हिंदुत्व वाचोवपाची गजाल हो बीजेपी सरकार इतले नेटान करता आनी करतालो जाल्यार आयज आमच्या गोंयकारांक हांगा अशी बसवप स्पेशली बायलांक जाणट्यांक तांकां हांगा बसोवन दवरप ही एक वायट गजाल जाल्ली आहा. आनी हे आतांच न्हू हे जेन्नाच्यान हो बीजेपी सरकार येयला तेन्नाच्यान तेंचे सेम नाटक चल्ला. दिल्लीकारांक गोंय विकप गोंयकारांक अशे रस्त्यार उडोवप. जेन्ना 2017 आमी आमचे हे रेव्होल्युशन जेन्ना चालू केल्लें तेन्ना गोंयान व्हडले मेगा प्रोजेक्ट अशे नासले बट तेन्ना पासून आमी जे जे गांवांत धाकटे पासून प्रोजेक्ट येयल्यार तेंचेर आमी उलयताले गोंयच्या जाग्याक लागून उलयताले. गोंयान जे कोमदाद जाग्याचेर बस्ती जाला तेन्ना आमकां म्हणटाले की हे बस्तीच्याच लोकांक टार्गेट करता हे गरीब लोकांक टार्गेट करता म्हणून आमचे आरोप जातात. आमी गोंयचे सगळ्यात व्हडले मेगा प्रोजेक्ट तेंचेर आमी आवाज काडलेलो. एसेंब्लीन आमच्या आमदारान लँड प्रोटेक्शन बील घातलेलें आसा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील घातलेलें आसा पूण तेका कोणाचोच तेंको ना. ना ऑपोजिशन ना रुलींग कोणाचोच तेंको ना. आमी कित्याक बील घातलेलें कित्याक एवरी टायम गोंयकारांक हांगा येवन अशे रस्त्यार येवन झगडचें पडपाक जायना. जेन्ना 39A चे आमचो विरेश उलयलो एसेंब्लीन तेन्ना विश्वजीत राणे उठलो आनी एक तेणी म्हटलें की तुका एकट्याकूच प्रॉब्लम आहा आनी खंयच्याच आमदाराक बाकी 39 कोणाकूच प्रॉब्लम ना एकट्याकूच 39A चो प्रॉब्लम फक्त एकाच आमदाराक आसा. आता एकाच आमदाराक आसा कित्याक आसा कित्याक आमी ह्या दिल्ली बिल्डरां कडल्यान पयशे घेवन कसले टोर्नामेंट करिना ना आमी पोटल्यो वाटिना आनी तेका लागून आमकां प्रॉब्लम आहा कित्याक आमी आमच्या गोंयकारां वांगडा आसा.
आनी गोंयकारां वांगडा आमी रावतले. हो बीजेपी सरकार आयज फक्त करमळेच गांवांत न्हू, प्रत्येक गांवांत अशें चलयला. आनी काल जशें हांवें सांगलेलें चिमला, खुबशे गांव अजून न्हिदेना, खुबशे गांव अजून न्हिदला. तांकां दिसता की आमचें कितें जातलें, येयना प्रोजेक्ट, आमकां कितें. तांकां आतां थोड्या गांवांनी आतांच स्टार्ट जाला. आयज जेन्ना करमळचे लोक जेन्ना जागे जाला, उठला, आमकां खूब बरें दिसता. आनी हेंच आमचें एक ड्रीम आसलें की गोंयकार आपल्या गांवांक लागून एक दीस उठ्ठलो, आपल्या गांवांक लागून, आपल्या एक्झिस्टन्साक लागून एक दीस उठ्ठलो. म्हणजे ते सेल्फ ड्रिवन आहा. म्हणजे तांकां सांगपाची गरज ना, आमी तांकां डोर टू डोर करून आपोवपाची गरज ना बाबा या म्हणून. ती आमकां आपयता, ती आमच्या आमदाराक आपयता, तूं यो. पयलीं परते जाताले, आमकां लोकांच्या दारार वयचें पडटालें, लोकांक सांगचें पडटालें, लोकांक उठोवचें पडटालें. पूण 8 वर्सांची मेहनत रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन घेतली, जी जागृताय केली, जी अवेअरनेस केली, जी विचारांची क्रांती घराघरांत प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजांत पावयली. आयज कितलेशे गोंयकार जागे जाल्ले आसा. थोडे उरला तांकांय आमी जागे करतले. आमचें रेव्होल्युशन बंद जावपाचें ना. आतां इतलें चल्लां आसतना आमी आतां वदळच्यान सकाळच्यान आमी लायव्ह पळयतात. आमीच न्हू तर गोंयभरचे लोक पळयता. ती CTB जी बसल्या ती इतली इरिस्पॉन्सिबल ती वागता. येदी टॉप लेवलाची ऑफिसर आसता ती सांगता आपणाक रायट ना म्हणून. सायन ती मारतात. वयल्या पोजिशनाचेर ती बसल्या. डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा तो थंय सायन मारता. थंय काय मिनिस्टर येवन सायन मारिना. आनी जर जेन्ना ही फायनल परमिशन दिता, जेन्ना थंय कितें वायलेशन जर जाला, फेक डॉक्युमेंटेशन जर जाला, फेक रिपोर्ट जर जाला, जाल्यार ते बंद उडोवपाक फूल रायट हांकां CTBक आसा, डेप्युटी टाउन प्लॅनराक आसा. पूण ती करिना. कित्याक हो विश्वजीत राणे आयज थंय बॅगां घेवन, ह्या दिल्लीकारां कडल्यान बॅगां घेवन आयज तो त्या वजनान चेपलेलो आहा. आतां तो कितें करतलो तें सांगता. जशें तेणी पेडणे झोन चेंज करून भगवती देवीक भांगार दिलें आनी खंयच्या देवाक व्हरून भांगार दिता, तशेंच भांगार आतां करमळच्या देवीक हाडून सोडटलो. पूण तुका विश्वजीत राणे इतलेंच सांगपाक सोदता, ते भांगार, तुज्या चोरयेच्या पयशांचे भांगार ते देवीच्या आंगार लावपाक एक करमळकार तर दिवपाचे ना. ते चोरलेल्या पयशांनी जे गांवाचे वाटोळे करून, गांव उद्ध्वस्त करून जे पयशे तूं चोरतलो, जे कमिशन घेतलो, जो हप्तो ह्या बिल्डरा कडल्यान घेतलो, आनी देवीक भांगार दिवपाची जर सपनां तूं पळयता जाल्यार ती विचार. तूं सगळ्यांकूच विकते घेवपाक शकना. थोड्यांक तुवें घेतला आनी गांव काबार केला. आनी हो CM प्रमोद सावंत. आतां आमी पळयताले एक बायट तेची चिमलाच्या तयार लेकाची. तो सांगता की तयार लेकाचेर थंय आमी बांदल्या ती गव्हर्मेंट लँड आनी तयार लेक खूब पयस आहा म्हणून. हेका लागून तो एक्चुअली डॉक्टर, एक सायन्स स्टुडंट, तेका कळपाक जाय एक कॅचमॅन एरिया म्हणून आसता. तयार उदक जे पडटा ते डायरेक्ट पावसाचें पडटा आनी तेंच जिरता येना. वयर जो डोंगर आसता, वयलो जो पार्ट आसता, तो पोटान आपलें उदक घेता. ते उदक पोटान घेता, पावसाचें उदक सगळें पोटान दवरता आनी झऱ्याच्या हितून तो सोर्सान तो धाडटा. ते तळे जाता, मागीर झरो जाता, नाल्यार बांयो जाता. हें शिकपाक जाय, तें तकलेन आसपाक जाय. एक सायन्स स्टुडंट जर अशें उलयता जाल्यार एक गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून वायट गजाल. तेन्ना ताका प्रश्न विचारलो की करमळचे लोक हांगा बसला, ते लोक, तो ऑफिसर आन्सर दिना, स्टॉप ऑर्डर दिना, जाल्यार तेचेर आन्सर करच्या आदी CM प्रमोद सावंत फुडें वयता. आन्सर पासून करिना. म्हणजे हे लोक बसला, तेंच्या कडेन बाबा आपूण येवन विचारपूस करतलो कितें जाला काय म्हणून, मिनिस्टराक फोन मारतलो ना CTBक फोन मारतलो, काय ना. एक सुद्दां आन्सर ना. म्हणजे ह्या लोकांचे धालो थंय दुरो, उत्सव थंय दुरो. आपूण आपली बोल्सां भरता. हे विश्वजीत राणे वांगडा पार्टनरशीप करून गोंय काबार करता, गोंय विकता आनी सेंटराक व्हरोन कितें पोटलो पावोवपाक जाय, जो शेअर पावोवपाक जाय अमित शाह आनी मोदीक, तो आपूण पावयता आनी तांकां हॅपी दवरता. हेंच राजकारण सध्या हे गोंयांत चल्लेलें. आयज खुबश्या लोकांक दिसता आसतलें, जेन्ना इलेक्शन येता आमी पळयता मताची किंमत 2,000, 5,000, 10,000, 15,000, 25,000 पासून पावल्ली आहा. हे कोणा कडल्यान पयशे येता? हेच दिल्ली बिल्डर आयज गोंयांत जे घुसलेले आहा. हे भायले लोक, हे गुजराती बिल्डर, ना बॉम्बेचे बिल्डर, हे भायले हैदराबादचे बिल्डर जे गोंयांत आयज येयल्ले आसा पळय, हे एव्हरी पंच मेंबराक धरता
जे करप्ट आसा तांकां थोडे आपल्या गांवांक लागून झगडटात, थोडे तसले पयशांक हात लायना, पूण थोडे करप्ट आसात ते करप्ट आहा तांकां धरता, पंचायती आपले करता, परमिशनां सगळीं घेता आनी आख्खो गांव काबार करता. आमकां दिसता इलेक्शनाक 2000 मेळे 5000 मेळे आमी हॅपी जाता. आमकां दिसता हो आमकां कितें तरी वखदांक पयशे दिता, कोण आनी कसले सर्जरीक पयशे दिता, कोण आनी कित्याक दिता, ते कशे दिता? ते तुमचो गांव विकून, तुमचें अस्तित्व विकून. जेन्ना आमी आमचो गांव म्हणटा सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय, गांव म्हणजे तुमची आयडेंटिटी. तो गांव जर ना, जेन्ना आतां आमी म्हणटा पळय, आतां वदळच्यान आमी म्हणटा, काल म्हणटाले आमी चिमलाकार चिमलाकार चिमलाकार. चिमलाकार म्हणलें कितें? चिंबेल रावपी लोक, गोंयकार आमचे गांवचें नांव घेतात. आयज आमी करमळकार म्हणटा, करमळकार कित्याक म्हणटा? करमळी रावपी लोक. जर तो गांवूच उरोंक ना जाल्यार ते करमळकार आनी चिमलाकार आमी म्हणपाक उरतले काय? सगळ्या लोकांनी विचार करपाक जाय. खुबशे जाण घरां आसा, थोडे जे गांवचे पडला ती हांगा आसा, थोडे जे घरार रावलात तांकांय विचारता हांव की जेन्ना हो गांवूच नश्ट जातलो, जेन्ना तुमच्या सायडीक मेगा प्रोजेक्ट येतलो, 300-400 फ्लॅट येतले, थंय ते मायग्रंटांचें पॉप्युलेशन येतलें, तेंचे बिझनसीस येतले, तेंची भुरगीं तुमच्या स्कुलान तुमची भुरगीं शिकतात त्या स्कुलान वचून भुरगीं शिकतलीं. जेन्ना तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या शाळेत त्या लागींच्या स्कुलान एडमिशन मेळचें ना, तुमच्या भुरग्यांक पणजे एडमिशनाक येवचें पडटलें. तो डेमोग्राफीक जो चेंज जातलो, हे जे तुमच्या पर्सनल लायफान चेंज जातले, तेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? तुमी आसतले, कित्याक तुमी घरान न्हिदले. ह्या सरकाराक भिवन म्हाका कितें पडला म्हणून. पूण आयज जे हांगा लोक बसला, जे करमळकार हांगा बसला, तांकां खरोच ग्रँड सॅल्यूट. कित्याक केन्नाच्यान पळयता आमी खुबशे आंदोलनां केला, पूण आमकां लोकांक आपोवचें पडटालें आनी आपोवचें पडटा. पूण हांगा जे सेल्फ मोटिवेटेड लोक आसा आपल्या गांवांक लागून, आनी म्हाका 100% खात्री आसा जेन्ना ह्या जिद्दीन लोक हांगा येयल्ले आसा, जेन्ना तांकां लिडरशीप अशें मेळ्ळें आसा, जेन्ना तेंचे लिडर सेटल जायनात, जेंचे लिडर सेटींग करिना, तेन्ना हे आंदोलन 100% यशस्वी जातलें. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो आमदार तर आसात, आनी आमच्या पार्टीचो पूर्ण पाठिंबो ह्या चिमलाकारांक, करमळकारांक आमचो फूल पाठिंबो आसा. आनी जो मेरेन ह्या प्रोजेक्टाक स्टॉप ऑर्डर येना तो मेरेन आमी करमळकारां वांगडा रावतले आनी हो मेगा प्रोजेक्ट आसा ते गांवांतल्यान बंद करीसर आमी हे युद्ध आसा, आमी हे जे संघर्श आसा, हे आंदोलनां ते सोडपाचें ना. देव बरें करूं. अजय तूं आयला म्हणून तुका विचारता की आम्हाला एक स्टेटमेंट केलो की ते युनिटी मॉलाचे प्रोजेक्टाक आसा ते सगळी परमिशनां आहा म्हणटा. मोजकेच कोण पक्षाचे आसा ते थंय बोवाळ करता. ते म्हणटा फाल्यां एक फ्लोर थंय सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आसतलो, थंय लोकांक फायदो जातलो म्हणटा. जाल्यार कित्याक बोवाळ करता काय म्हणून प्रश्नाक हे केला. पयलीं म्हणटा तो पयलीं म्हणटा ते आमी हांगा स्ट्रायकारसून डायरेक्ट हांगा येयला. सो आमी हांगा स्ट्रायकारसून उदक घेताले सकाळीच्या. म्हणून ते स्ट्रायक करता ना आमी ते ऑपोज करता, ते एज अ विलेजर करता. कोणची पॉलिटिकल पार्टी थंयसर लीड करना. आमी मातशें आयकलेली सेमाचे ते आमी गाडयेन आयले. तो म्हणटाले की सेंट्रानसून कोण येता, आदले सरकारान करूंक ना. हांगा ते काँग्रेस BJP ते आमकां सांगनाका. हो मुवमेंट आमी विलेजर्स म्हणून करता. आनी दुसरें तेणी एक म्हटलां की थंयसर सगळे परमिशन्स आसा. हो प्रोजेक्ट सगळ्यांक खबर आहा. प्रोजेक्ट काम चालू जाल्लें ते सप्टेंबराच्यान काम चालू जाल्लें. सप्टेंबरान जेन्ना आमी कंप्लेंट्स केली काम चालू आसा म्हणून, थंयसर एक्सकवेशन चालू आसा, फेन्सिंग चालू आसा, तेन्ना आमी कंप्लेंट्स केली. कंप्लेंट करतकीर पंचायती स्टॉप नोटीस काडली. स्टॉप नोटीस काडटकीर मागीर DTDCन मागीर नोव्हेंबरान अप्लाय केला फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स. तेन्नाय म्हणटालो तो CME म्हणटाले आनी टू द मिनिस्टर म्हणटाले की अप्रूवल नासली. मागीर तांकां 6 डिसेंबराक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळ्ळा. आनी सप्टेंबर टू डिसेंबर पर्यंत इलिगल काम चलतालें. आनी ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जे मेळ्ळा ते इलिगला वॉयड अबिनिशिया ते कायद्यान बसना. कित्याक ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स पंचायतीन सेक्शन 47B अंडर दिला. सेक्शन 47B म्हटल्यार कितें म्हटल्यार जेन्ना सेक्रेटरीक ऑर्डर येता वयल्याच्यान BDO DOPच्यान, तेन्ना ताका ते लायसन्स दिवचें पडटा विदावट बॉडी मिटींग. ते जेन्ना दिला 6 तारीख तिने लायसन्स दिला त्या BDO आनी DOPच्या ऑर्डरीचेर, त्या दिसा तांकां स्टे आसली. 6 तारीखूच स्टे आसली. म्हणून आतां कोर्टान ती सांगलां की स्टे आमकां 8 तारीख पर्यंत एक्सटेंड जाल्ली. सो म्हणजे कायद्यान ते बसत ना. सो आतां सोदून स्टे दिला पळय तेगे परत आनी आमकां स्टे मेळ्ळें आसा. काम बंद केल्लें आसा. 2 तारखेर तेजें काम बंद केल्लें. हितून प्रूव जाता की सप्टेंबर ते आतां 2 जानेवारी पर्यंत DTDC आहा ते
इलिगल काम करताले तांकां करूंक मेळना आसलें कित्याक 8 तारीख पर्यंत कोर्ट आसली आनी दुसरो ते कितें म्हणटा आमी तेजेर सीएमाचें भाशण इन डिटेल आयकोंक ना तेजेर आमी फाल्यां डिटेल तुमकां रिप्लाय दितले मागीर तो कितें म्हणटा की मॅपींग केलां आमी आनी ते पयस आसा म्हणून तुमकां सांगूंक सोदता तेन्ना एक वेटलँड डिक्लेअर जाता तेन्ना वेटलँड ऑथॉरिटी आहा ते नोटिफिकेशन आउट करता आनी ते नोटिफिकेशन तेजे बफर झोन कितलो आसा आनी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कॅचमेंट एरिया स्प्रींग एनकॅचमेंट एरिया ते नोटिफिकेशन आमकां 1,17,000 स्क्वेअर मिटर थंयसर मेळिल्ली आसा जागा आनी CSR आनी NIAचो रिपोर्ट आहा तेंच्यांनी रिकमेंड केला की ती जागा 1,17,000 ना ती 3 लाख सुमार जागा आसा 3 लाख सुमार जागा म्हणून सांगता जो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट येता तो इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता जो थंयसर कांय कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीज करपाक मेळना ओन्ली बायोडायवर्सिटी रिलेटेड करता सो सरकार खंय तरी वेटलँड आमी केला म्हणून आमकां दिशाभूल करता हे वेटलँड डिक्लेअर करून हे वेटलँड डिक्लेअर करून ती प्रॉपर्टी तेंच्यांनी क्लीन केली दाखयली आनी ओपन केली कित्याक थंयसरूच BJPचें ऑफीस आसा आतां हे GTDC फाल्यां आपूण बांदता म्हणटा पण मॉल चलयतलो कोण तेगेर कोण सांगना GTDC चलयतलो काय PPP मॉडलाचे फुडें दितले ते खातीर आनी मागीर टॅक्निकल रिजल्ट आसा थंयसर 51 KLDचो STP प्लांट येवपाचो तयाची सायडीक डिफरन्स आसा दोनूय बाउंड्रीची डिफरन्स तेंच्यांनी सांगला अरावंड 500 मिटर डिफरन्स आसा सो फाल्यां सगळें इतलें सगळें एनवायरमेंटल डॅमेज जातलो आनी ग्राम सभेन आमचे ऑब्जेक्शन आसतना तुमी हे हाडला सो आमकां तरी दिसता हे सरकार दिशाभूल करता वेटलँड डिक्लेअर केला म्हण सांगता ते कागदा पुरतीच आसा ताका जे प्रोटेक्शन मेळपाचें आसलें एज पर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स एज पर वेटलँड आनी मागीर बायोडायवर्सिटी बोर्डा प्रमाणे ते अजून मेळोंक ना सो सीएमान ह्या आपल्या कोण बोर्डार बसला पळय तो सर मुकदम ताका सारकें शिकोवपाक जाय तेजे कडच्यान सारकें रॉंग इन्फॉर्मेशन घेवचें न्हू आनी दबावान रोहन खंवटे दबाव नाल्यार कोण सीएमाचो हेजो मोदीचो दबाव आसा तेज्या दबावा खाली पडचो न्हू गांवकारांक तूं इतलीं वर्सां 3 वर्सां तूं ट्रायबल मिनिस्टर आसलो तूं म्हणटा तुजे रक्ताचे नाते ना सामाजीक आनी भावनीक नाते आसा तूं सद्दां गाडीन येता फाल्यां तूं थंयसून गाडीन येतलो आमचे कडेन चर्चा करची तुवें आनी आमचे आयकचे आनी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचे रोहन खंवटे म्हणटा थंय सायडीक प्रायवेट प्रोजेक्ट येता तेका तुमचो प्रायवेट प्रोजेक्ट ते सायडीन आसा तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आनी पडना ते खूब पयस आसा प्रायवेट प्रोजेक्ट ते सायडीक हे सायडीक येता तेतून एक BJPचें ऑफीस आसा ते रोहन खंवटेक जाय जाल्यार त्यांनी डेमोलिशन करचें ते BJPचें ऑफीस आसा आनी त्यांनी आमची चॅलेंज एक्सेप्ट करची दुसरी गजाल म्हणटा ते आयज तुमकां सांगूंक सोदता जशें की काल आमी अनावन्स केल्ले की आमी रेजोल्युशन पास केल्लें की BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट आनी सेकंड एक रेजोल्युशन पास केल्लें की जेन्ना आमकां दुसरे गांवचे लोक उलो मारतले तेन्ना आमी चिमोलकार तांकां सपोर्ट करतले म्हणून आयज आमचो हंगर स्ट्रायक चालूच आसलो आनी आमचो गोविंद बाब आनी बाकीचे सगळे आमचे महेश बाकीचे विलेजर्स आहात ते सकाळीच्यान हांगसर तांकां तेंको दितात आतांच हंगर स्ट्रायक आमी तोडून आमचे हे आमचे कितें जे उपोशण उदक पिवन आनी आमी कितें ते ज्यूस पिवन परत हांगसर येयल्ले आसा आनी फुडें आमी हांकां तेंको दितलो म्हणून आमी कालूय सांगलां हे युनिटी ऑफ विलेजर्स आतां उरलेले ना हे युनिटी ऑफ गोवन्स आतां उरलेले आहा जे महायुद्ध आतां चिमला चालू जाला तेजो पार्ट हो आमी पळयता की आतां करमयेन चालू जाल्ले आसा आमी सरपंचाची वाट पयली असले सरपंच आमकां मेळ्ळा आख्खे गोंयभर तांकां कळना गोवा पंचायत राज कितें एक्ट तो ते समजता ते गोडशे पंचायत राज एक्ट तांकां ते गोडशे पंचायत राज एक्ट जाल्ले आसा आनी हे कर्मकारांकूय सांगता हे सरपंचाच्या घरा वचपाकूच जाय आनी तुमकां एडवायस दिता की गोडशे घेवन वचपाचे आनी तुमी गोडशे आंदोलन करपाचें कित्याक हेका आपलो पावरूच खबर ना हो कितें म्हणटा की जे गोपाल मेंबर आमचो भुवनेश्वर आसा मागीर आमचे विलेजर्स आसा तेंच्यांनी बायपास करून आपल्याक बायपास करून हे आंदोलन केलें नाल्यार हे केलें जाल्यार आनी MLA म्हणटा तो राजेश फडणवीसाक बायपास करून तुमी आंदोलन केलें जाल्यार त्या TCP बोर्डान राजेश आसा आनी तेणी त्या TCP बोर्डान हे अप्रुवल दिला जाल्यार तेच राजेश फडणवीसान तुका विचारनासतना बायपास तुका बायपास कसो केलो तुका बायपास करता करून तुम्ही हे कशें केलें परमिशन कशें दिलें फर्स्ट आनी मागीर तूं म्हणटा आपल्याक पावर ना
ते व्हिडिओसून येयला ते वयरच्यान येयला तुका पावर आहा आयक हे सारखे आयक सरपंच पुष्ट आहा ताका आयकचे ना आयकचे सेक्शन 64 आसा पंचायतीचो सेक्शन 64(1) जे डायरेक्ट तुका रायट इलिगल कन्स्ट्रक्शन बंद करूंक मेळटा मागीर सेक्शन 66 आसा ग्राम साहेब घेवपाक तुका पावर आसा सेक्शन 6 आसा सेक्शन 5 आसा आनी मागीर सेक्शन 80 आसा थंयसून उदकाची गांवांत कितली सप्लाय जाता सेक्शन 84 आहा तूं रेग्युलेट करूंक शकता तूं कितें म्हणटा तें कंट्रोल करूंक शकता तर उदक अवेलेबिलिटी सारकें ना तर सेक्शन 81 आसा तूं रायट टू एंट्री तूं प्रोजेक्टान वचून तुका पळोवपाक मेळटा कितें इलिगल चलता तें सो हे सगळे सरपंचान शिकपाक जाय हे फक्त म्हाका दिसता तो गोवा पंचायत राज शिकना तो गोडशे पंचायत राज शिकता अजय आता तुम्ही पहिले हांगर स्ट्रायक केला चिमला हेच हांगर स्ट्रायक करमय गोंयच्या मागीर दिसता तुमकां ह्या लोकांनी करपाकूच जाय कित्याक सांग परत आतां आमी कितले फाटी पळय हे सेकंड टायम आनी आयजूच तो 2 फाटी आपयता हांव तुमकांय सांगता तिजे कडेन परत वचपाचें ना ती कितें बरी आतां मेकअप करून येता बरी हे कपडे घालून येता आनी आमकां थंड करता म्हणजे सर ऐसा हे सर ऐसा हे तिजें आयकपाचें ना आमकां जाय की आमी तेन्ना डिसिप्लीन कितें बसलेले 3 दीस आमचो आमदार रस्त्यार फुटपाथार बसलेलो आनी मागीर तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी सगळे आमदारांक परत वयची ना तेंचे ऑफिसर आमच्या आमदारा कडेन येयल्ले अशीच जी स्टॉप नोटीस घेवन ही वतरी काय इधर आएंगे आमदार के पास तिका सांगता ते नांव काडून शिंदे आनी उशे ते सिंबॉलीक आसा आमदार फुटपाथार न्हिदलो त्यांनी 3 प्रोजेक्टांनी स्टॉप नोटीस हाडलेली आणि ते डेप्युटी टाउन प्लॅनान दिल्ले आणि तू कितें म्हणटा आपल्याक पावर ना तुकाय खंय शिकयता आय पीसीपी एक्ट सेक्शन 53 आहा सेक्शन 53 ऑफ पीसीपी एक्ट पावर टू इश्यू स्टॉप नोटीस ते तुका आसा डिपार्टमेंटाक ना सॉरी मिनिस्टराक ना आणि ती म्हणटा मिनिस्टर कंट्रोल करता जाल्यार जेन्ना तो इन्सिडंट जाला 25 जाण मेले जाल्यार तुम्ही डिपार्टमेंटचे डीओपी सस्पेंड कित्याक केले तुम्ही ते मागीर कोताक मिनिस्टराक कित्याक सस्पेंड करूंक ना डिपार्टमेंट जेन्ना तुमकां इश्यू करपाक जाय दिल्लीकराक लायसन्स करपाक जाय गुजरातीक लायसन्स करपाक जाय तेन्ना तुमकां तो मिनिस्टर चलयता आनी जेन्ना कितें वायट घडटा जेन्ना लोक मरता तेन्ना एक्शन घेवपाक जाय तेन्ना डिपार्टमेंट चलयता ते डायरेक्टराक सस्पेंड करता डायरेक्टराक करपाकूच जाय त्या म्हणना मागीर मिनिस्टराकूय करपाक जाय आनी एक दीस असो येतलो की हो विश्वजीत राणे जर नंबर 2 आसा तो नंबर 1 जावपाची स्वप्न चित्ता जेन्ना परत विरेश बोरकर आसा आनी आरजी आसा आनी गोंयकर आसा तूं केन्नाच नंबर 1 जावची ना अजय कोलकर तूं इतलें म्हणूंक सोदता की हे जे ऑफिसर आहा पळय ते कटपुतली जाले म्हणून मिनिस्टरांचे कटपुटलीच आहा ते मिनिस्टरांचे कित्याक सांग ते आतां थोडे ऑफिसर्स आसता आमी आयकला की जे आतां सस्पेंड केला ते हितून ते कॉन्ट्रॅक्टर असले म्हणून ते कॉन्ट्रॅक्टरांकूय सस्पेंड कशें करूं येता कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस असले अशें आमी आयकून येयला सो आतां ही कॉन्ट्रॅक्टर आसा काय कितें आसा तें आमकां खबर ना मात तिका पावर आसा ती म्हणटा ते चीफ सेक्रेटरीक धाडला म्हणटा जेन्ना चीफ तूं टावन प्लॅनर आसा तुज्या अंडर कोण म्हणटा तो हो आसा डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा मागीर ड्राफ्टमॅन आहा तेंचे कडसून रिपोर्ट्स घे आनी कितें तें कर त्यांनी एक आमी तितले डिटेल पळोवन आमकां कळ्ळें येता की ते एक्सेप्ट करता की हे इलिगॅलिटीज आसा म्हणून म्हणजे प्रपोज रोडाचे आनी क्रिमेंट्रियन इश्यू आसा पळय ते ती एक्सेप्ट करता मात जर पावर ना जाल्यार तें तो एक्झिक्यूट करपाक जाय एक्झिक्यूट करना जाल्यार जशें सस्पेंड डीओपी जाला तुजोय टायम येता सस्पेंड जावपाचो हे तिंका हे आसा आनी तुमकां सांगता हे आंदोलन सोडपाचें ना हे आतां आंदोलन प्रकार करपाक जाय तीव्र करपाक जाय म्हणजे आमी ते सायडीक चालू केल्लो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन प्लस आमचे चिमलकार जे आमी एज्युकेशन करता तेंचे सपोर्ट तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो आनी एक सांगपाक सोदता सगळ्या गोंयकारांक की आयज जे सगळो जो प्रॉब्लम जाला हो गोंयान आयज मेगा प्रोजेक्टांचो प्रॉब्लम जाता तेचो रूट कॉज आसा तो रिजनल प्लॅन ह्या रिजनल प्लॅनाच्या प्रोपोज रोडाक लागून जो 2011 जाल्लो
ते रिजनल प्लॅनाक लागून आयज लोक फोंडान पडलेले आहा. हो रिजनल प्लॅन म्हणटा तो पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय. एक गोंया खातीर बरी लँड यूज पॉलिसी जावपाक जाय. आयज प्रत्येक गांवांत 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटर 30 मीटरचे रस्ते दाखयल्ले आसा. आयज जेन्ना इतले दाखयल्ले आसा आनी हो रस्तो आतां दिसान दीस सरकार वाडयता. थोड्यांक दिसतलें की आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते, आमी बीजेपीचो पट्टो गळ्यान बांदला. जशें गोरवांक बांदता तसो गोंयान आमी जर पट्टो बांदला आनी आमी सेफ आसा, आमची घरां सेफ आहा म्हणून जर कोणाक दिसता जाल्यार जे कोणाचे शॉप, जे कोणाचे घर, दुकान कितें आहा ते जर 10 मीटर 15 मीटराच्या हितून येता, एक दीस हो सरकार, हो बीजेपीचो सरकार सगळ्यांची घरां, जे म्हाजे घर म्हणटा ते म्हाजे घर न्हू, कोणाचेच घर हो सरकार दवरपाचो ना. कित्याक हे कायद्यान रिजनल प्लॅनाचेर अजून मेरेन 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटरचे रस्ते नोटिफाय जाल्ल्या. ते अजून खंयसरूच डिनोटिफाय जावंक ना. हो हिंदुत्व सरकार म्हणटा. आमच्या कोलवाळे श्रीरामाचे देवूळ आसा, ते श्रीरामाच्या देवळाचेर जेन्ना थंयचो MLA निळकंठ अलंकार आहलो तेन्ना काँग्रेसीन आहलो तो, तेन्ना हो रिजनल प्लॅन जाल्लो. त्याने ह्या देवळा वयल्यान लायन ओडलेली आसा 15 मीटर रस्त्याची. देवळा वयल्यान हे देवळाचो स्ट्रक्चर पासून वयता आनी आयज सगळे शॉपांक थंय आसा तांकां नोटीसी येयल्या. कित्याक 15 मीटर आनी 25 मीटराच्या प्रोपोज रोडाच्या भितर येता म्हणून. प्रोपोज रोडाच्या भितर देवळूय येयला. हो बीजेपीचो सरकार जो हिंदुत्ववादी म्हणटा, आयज जशें धालो खेळपाक बायलांक सोडपाक तो तयार ना, तशी देवळां सुद्धा लोकांची मोडपाक हो फाटी फुडें रावपाचो ना. सगळ्या लोकांक इतलेंच मागता की हें आंदोलन फक्त मेगा प्रोजेक्टा पुरती आमी मर्यादीत दवरया नाका. हें आंदोलन हे 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटरचे जे रस्ते आसा हे स्क्रॅप करपाक गांवांत प्रत्येक तालुक्यान हें पावपाक जाय. कित्याक हें जर अशेंच उरलें, लोकांचेर ही तलवार, ही डेमोलिशनाची इलिगेलिटीची तलवार लोकांच्या तकलेर अशीच उरतली. फाल्यां हो दिल्लीकार येतलो, हो 15 मीटर 25 मीटराचेर परमिशन घेतलो प्रोपोज रोडाचेर, हे अलाउड ना, पूण हे दितले. आनी फाल्यां तो कंप्लेंट घालतलो की 15 मीटराचेर जी घरां आसा, आपल्या बिल्डिंगेक 100 फ्लॅटां 200 फ्लॅटां, तांकां गाडयो वचपाक जाम जाता, तांकां ट्राफीक जाम जाता. रस्त्याचेर लोक थंयसर ट्राफीक जाम करता, गाडयो लायता, कोणाची दुर्गा येता, कोणाचो क्रॉस येता, कोणाची तुळस येता. हो दिल्लीकार कंप्लेंट घालतलो आनी तेन्ना सरकार म्हणटलो लोकांक कोर्टान वचा. कोर्ट म्हणटलो 15 मीटर रोड दाखयला, घरां मोडा. आनी हो सरकार म्हणटलो मोडा. कित्याक हेंकां पाकिटां आनी हेंकां जे हें पावता पळय, पोटलो पावता तो हे दिल्लीकार दिता, गोंयकार दिना. गोंयकारांक हेंकां पाकिटां दिवची पडटा. परतें आसा, हे दिल्लीकार हेंकां पोटलो दिता पूण गोंयकारांक पाकिटां दिवची पडटा. सो हे पाकिटां घेवपी गोंयकार काबार जाल्यार हेंकां फरक पडना. कित्याक हेंच्यांनी आयज आपली मायग्रंटांची वोट बँक केल्ली आसा, दिल्लीकारा कडल्यान पोटलो घेतलेलो आसा आनी सगळे सुशागाद आसा. सो हें दिसता तितलें इजी ना. आमी फक्त एक मेगा प्रोजेक्टा बद्दल विचार करया नाका. लोकां कडेन पांयां पडटा. आमी 2017च्यान आमी आड्ड्यो मारता. आमकां एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हटले, एंटी इंडियन म्हटले, गाडयांक तुमी कित्याक त्रास करता, गरीब लोकांक हे ते सगळे आमी खाल्ले. प्रोजेक्ट जर हाडूंक गेल्यार थंयच्यान एक्सटॉर्शन करता, थंयच्यान पयशे उखलता, सगळे आरोप आमी घेतले. आनी आमी हे कित्याक घेता? इतले आसतना पासून आमी आयज कित्याक झगडटा? आमचे भुरगे खंयच्यान पळय नासतना, टायम वेळ पळय नासतना, जागो पळय नासतना कित्याक लोकांक सपोर्ट करपाक येता? कित्याक आमचे हार्ट आसा, आमचे जे काळीज आसा पळय ते गोंयांक लागून, या मातयेक लागून आनी ह्या गोंयकारांक लागून धडधडटा. कितले गोंयकारांनी आमकां रिजेक्ट केले, कितले आमकां कमी सुद्दां मतां मारली, जाल्यार हे काळीज गोंयांक लागूनच धडधडटले. हे विकचे ना. हे काळीज केन्ना विकपाक आमी करूंक ना. हे जो उजो पेटयला आमी, हो क्रांतीची मशाल पेटयला पळय, ही गोंयच्या प्रत्येक घरान आमी पावयतले. जो मेरेन आमचे काळीज बीट जाता, जो मेरेन आमचे हार्ट बीट जाता, तो मेरेन आमी क्रांती बंद करपाची ना. बीजेपीक जर दिसता की लोकांक अशे भुकेन दवरून, ताणेन दवरून लोकांक आमी हे करून आंदोलनां ब्रेक करतले, काबार करतले, तांकां भंय घालतले. आतां आमी आयकले की आमदार तांकां सांगता खंय, तुमी आपणाक कित्याक सांगूंक ना? तुमी आपणाक बायपास करून तुमी आंदोलन कित्याक केलें? तुमी आठांक सगळे लोकांक जमया आनी आपल्या कडेन या म्हणून सांगता. आमदार सांगता लोकांक जमया म्हणून. जेन्ना इलेक्शनाक मत मारपाक जाय तेन्ना तूं भिकारी कसो ह्याच लोकांच्या दारात तूं येता मरे भीक मागपाक? पांया कडेन हेंकाच पांया पडटा मरे. आई पांया पडटा, काकाच्या खांदार हात घालता, बाबाच्या हात घालता, अंकलाच्या खांदार हात घालता. तांकां घट धरता, करता मरे ही नाटकां सगळीं.
आनी आतां जेन्ना लोकांक जाय तेन्ना सांगता लोकांक जमय म्हणून मागीर येता ह्या टीसीपी बोर्डान तूं जेन्ना बीजेपी सोडून काँग्रेस सोडून बीजेपीन गेलो तेन्ना पयले डेव्हलपमेंट जे तुझे झाले पयलो जो रिवॉर्ड तुका मेळ्ळो तुका टीसीपीच्या बोर्डान घातलो ह्या बोर्डान घालून जे तुमकां पोटलो मेळटा तेजो वांटो तुका फिक्स जालो आनी आतां तूं सांगता लोकांक घेवं म्हणून जेन्ना हे प्रोजेक्टाक 200 FAR केलो FAR वाडोवन दिलो तुमी FAR वाडयलो तेन्ना त्या बोर्डाच्या मिटिंगेक तूं आसा त्या बोर्डान तूं आसा म्हणजे ज्या लोकांक तुवें तेन्ना पयशे वाटले बांदले रस्ते बांदले फुगडे घालपाक लायले टोर्नामेंट घालपाक केले सगळे केले आपूण गोंयचो आपूण कुमार जोचो राखणदार म्हणून दाखयले आनी आयज तेच कुमार जो व्हरून दिल्लीकारांक विकता कित्याक फुडल्या इलेक्शनाक परतो पोटलो जाय तुका परते तुका पयशे जाय लोकांक विकते घेवपाक मतां विकते घेवपाक आनी हे हांगाच न्हू हे प्रत्येक हितून चलता आमी हरमला पळयता लज दिसता जेन्ना आमी ते जीत आरोलकर कोण तो MLA तेका पळोवन आमकां लज दिसता जो आख्खो गांव आख्खे बिजनसूच रियल इस्टेट आख्खे आरांबोल काबार केले मांद्रे काबार केले मोरजे काबार केले आतां तुया काबार करता धारगळे प्रॉपर्टी स्कॅम केला आनी आयज तो लोकांक कोणाची ऑपरेशनां करता कोणाक आनी कितें 500 रुपया दिता कोणाक आनी कसले प्रोग्राम करता आनी लोक थंय नाचतात तांकां मतां घालतात अरे तुमी काबार जातले आमी आड्डोन आमी काबार जातले तुमीय काबार जातले लक्षांत दवरा जेन्ना हे आमदार तुमकां डोनेशनां दिता ती डोनेशनां तुमचे अस्तित्व तुमचे सगळे रायट्स विकून तुमकां दिता भिकेक लागो नाका इतले भिकेक तुमी लागल्यात हे आमकां खरेंच गोंयकारांची काकूट येता की साल्वार करपाचे गोंयकारांक जाल्यार कशें करपाचें कशें म्हणून करपाचें आनी कितें म्हणून सांगपाचें खंयच्या उतरांनी आनी सांगपाक शकता आमी आमच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टाच्यो नोकऱ्यो आमच्या भुरग्यांक सारण मारपाच्यो नोकऱ्यो आमच्या भुरग्यांक हाऊस किपींग टॉयलेट क्लीन करपाच्यो नोकऱ्यो आतां सीएम सांगता सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमी हे करता ते करता एक फ्लोर आसतलो म्हणून हांव सीएमाक इतलेंच सांगपाक सोदता चिमला जर युनिटी मॉलान सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जर हें आसा तुमी सांगलेले आमी एसेंब्लीन सांगलेले गोंयच्या बायलांक कॅन्टिना दितले तांकां एम्पावर करतले दाखय डेटा कितल्या बायलां एम्पावर केले कितली बायलां तुजी जोडटा कितले सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे प्रॉडक्ट तुम्ही लॉन्च केले ते प्रॉडक्ट खंय पावला कितल्या लेवलाचेर पावला एक्सपोर्ट जाता कितें जाता त्यांचो धंदो खंय पावला प्रत्येक बायलेच्या घरांत कितले येतात पयशे तुका खंय फक्त 1,500ची लायकी आमच्या बायलांची बहुजन समाजाची या सरकारान केल्ली आहा 1,500ची लायकी केल्या आमच्या बायलांची 1,500 आनी जॉब जाय जाल्यार फुलां मारपाची यांचेर येतले तेन्ना फुलां मारप तेन्ना तुज्या भुरग्याक तूं एलिजिबल जाता जॉबाक तुजी डिग्री तुजें क्वॉलिफिकेशन तुजो एक्सपिरियन्स तुजे इंटरव्यू हे मागीर पयली क्रायटेरिया कितें हेंच्या मिटिंगेक वचून बसपाचें आनी तो आमदार नाल्यार कोण मिनिस्टर येता तेन्ना फुलां मारपाची तेन्ना तुजी फायल फुडें वयतली जॉबाक जाय जॉब भुरग्याक मेळटलो काय ना त्या आशेन आमची बहुजन समाजाची बायलां आयज एक आवय एक काकी म्हणटा तो ती फुलां मारता कित्याक मारता आपल्या भुरग्याचे लायफ जावपाक जाय म्हणून उमेदीन मारिना पूण ती मारता कित्याक हे सरकारान मारपाक लायला सो सगळ्या लोकांकडे मागता दोळे हाता उगडा हे मेगा प्रोजेक्ट काबार करून उडयतले आमकां हो रिजनल प्लॅन काबार करून हो विश्वजीत राणे काबार करून उडयतलो तो सुशागाद आसा सत्तरीत ताका फरक पडना ती 2 सिटां घेवन तो जाय ते करपाक गोंयांत शकना आनी आमी जर आमचे गांव ह्या विश्वजीत राण्याक दिले हे सीएम प्रमोद सावंताक गेले आमचें अस्तित्व नश्ट जातलें आयज जे करमळकार जो लोक हांगा कर्मचे लोक जेन्ना गोंयकार हांगा बसलात आयज प्रत्येक गांवान अशें बसपाची गरज आसा सगळ्यांक वांगडा आयज आमी गजाली करतात प्रत्येक स्टेजीचेर एकूच गजाल कितें पॉलिटिकल पार्ट्यान युनायट जावपाक जाय पॉलिटिकल पार्ट्यान युनायट जावपाक जाय पयलीं गोंयकारांक युनायट जावपाची गरज आसा आमकां बीजेपी उडयले म्हणून आमकां मुक्ती मेळची ना हें पयलीं लक्षांत दवरा आमकां कायदो जेन्ना जातलो जेन्ना ह्या आमच्या आमदारान घातलेल्या कायद्याक जेन्ना ऑपोजिशन MLA सपोर्ट करतलो तेन्ना खरो बदल घडटलो ना दुसरो सरकार येतलो तो हेच 1339 कॅरी फॉरवर्ड करतलो हेच 17-2 कॅरी फॉरवर्ड करतलो हेच रिजनल प्लॅन फुडें व्हरतलो कित्याक ह्याच काँग्रेसीन तो केल्लो आसा हेच्या पयलीं फाल्यां तोच जर फुडें गेलो सरकार बदलून फायदो जावपाचो ना सरकाराचे पॉलिसी दुसरो सरकार येतलो तेजे पॉलिसी तेजो अजेंडा कितें आसतलो ऑन पेपर जाय तोंडान न्हू भाशणान गोंयकार करता पूण गोंयकार कोण तो थारोवपाक हेंच्या कडेन ताकद ना आमी गोंयकारांची जमनी वाचोवपाक जाय दिल्लीकारांक गाळयो मारता पूण कायद्याक सपोर्ट करपाक हे तयार ना हे सगळे जेन्ना जातले तेन्नाच जातले तेच्या पयलीं सगळे गोंयकारांनी युनायट जावपाक जाय आपलो गांव वाटोवपाक जर तुमी युनायट जाले
जशें चिमलाकार युनायट जाले आपल्या गांवांक लागून आयज चिमलाकार आयज कामुलेकार आमचे करमळकार जाले त्याच्या पयलीं मेळावली जाल्ले आरांबोल जाल्ले जेन्ना सगळे गांव अशे वांगडा येतले एकठांय येतले आनी आंदोलन फुडें व्हरतले तेन्ना हे सरकाराक जग मारी तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करचो पडटलो 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटर 30 मीटरचे रस्ते आहा ते स्क्रॅप करचे पडटले आनी गोंयकाराक खरें माझे घर जे खरे आपल्या प्रॉपर्टीन घर बांदला ते गोंयकारांक हक्क मेळटलो ना जाल्यार कोणाचेच घर उरपाचें ना कोणाचेच देवूळ उरपाचें ना कपेल उरपाचें ना खुरीस उरपाचो सिंपल. मनोज काही महिन्यापूर्वी या मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केल्लो जे मेगा प्रोजेक्ट टीसीपी अंडर गोंयभर येतात तेजे पयलीं आपणा कडेन फायल मिटिंगाक येतली आपल्या कडेन येतले म्हणून खरेंच तेजे कडेन वता काय हे आतां हांव डायरेक्ट सांगता हे दोगांची पार्टनरशीप आसा हे पार्टनरशिपा शिवाय हे कांय चलना. विश्वजीत राणे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दोगूय जाण मेळोन आयज हे प्रोजेक्ट हाडटा. तुमकां तशें सांगलें ते दिसाय जेन्ना सीएमाच्या ऑफिसान वचोन सेक्रेटरीन वचोन कोण तरी सेलिब्रिटी ना जाल्यार कोण बिझनसमॅन जेन्ना फोटो मारता भायल्यान येवन हेचो मिनींग की तो एक लँड बायर एक येयला इन्व्हेस्टर येयला गोंयान तो सीएमा वांगडा फोटो मारता सीएम व्हरोन तेका विश्वजिता कडेन कनेक्शन करून दिता विश्वजीत हाडटा तेका हांगा सीटीबी कडेन बसयता आनी जाय तसो धंदो करता. सो हे सगळे मेळोन आसात आनी जशें आमी म्हणटा उदक विचारलेले ते हे ऑफिसर कटपुतली न्हू हे कोण कटपुतली न्हू हे सगळे पार्टनर हांगा कटपुतली कोण ना हांगा अनपड बसोंक ना हे सगळे पार्टनर आनी हे पार्टनर जावन हे पार्टनरशिपीन आपलो हप्तो घेवन आपलो 1% 2% वॉटर जे तो ठरलेलो आसतलो तेंचो तो शेअर घेवन पार्टनरशीप करून काबार करता. कोण हांगा कटपुतली ना कटपुतली कोण फाल्यां आमचोय आमदार कटपुतली जावपाक जाय आसलो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून बीजेपीच्या वांगडी उलोवपाचें बंद करपाक जाय आसलो कित्याक तेज्या हितून प्रोजेक्ट जावचे ना म्हाजी कामां जावची ना म्हणून कोण कटपुतली ना कटपुतली जावप काय ना हे तेंचेर आसता बट हे पार्टनर जाल्ले आसा आनी पार्टनरशिपीन गोंय काबार करता. जशें अजयान सांगलें आमी हेच्या पयलीं डेप्युटी टावन प्लॅनराच्या मनशाक थंय सकयल हाडून स्टॉप ऑर्डर दिवपाक लायिल्ली ही स्टॉप ऑर्डर हांगाच सकयल हाडून तांकां आमी दिवपाक लायतले तो मेरेन आमी हांगाल्यान हालपाचें ना आनी हांव सगळ्या रेव्होल्युशनरी आमचे जितले आसात गोंयभर तेंच्या कडेन मागता आयज जर आमी हांगाल्यान उठोवंक ना फाल्यां सगळ्यांनी आपलो काम धंदो सोडून सगळ्या करमळकारांक सपोर्ट करपाक हांगा हाजीर रावचें आनी जो मेरेन स्टॉप ऑर्डर दिना तो मेरेन हालपाचें ना. आमी वाटे घालया कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आयज तुमी करून 1 म्हयनो पासून जर बसपाचें पडलें हांगा बसया पूण उठया नाका. Yeah, yeah,
हांगा आतां सकाळच्यान कितलेशेच लोक आसा जांकां डायबिटीज आसा, प्रेशराचो प्रॉब्लेम आहा, जांकां आनी कसले हेल्थाचे कॉम्प्लिकेशन्स आहा. आयज जर हांगासल्या कोणायकूय कितें जर जालें जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल हो विश्वजीत राणे, ही वर्तिका आनी सीएम प्रमोद सावंत आनी हांगालो जो आमदार कुमारजीवाचो हे 4 मनीस आनी सरपंच हे 5 मनीस रिस्पॉन्सिबल आसतले. आमी देवा कडेन मागता की सगळ्यांक घट दवरची, घट तांकां घटाय दिवची आनी तांकां सगळ्यांक हेल्थान बरी दवरची. जर कोणाक कितें जालें जाल्यार आमी सांगता हे 5 मनीस विश्वजीत राणे, ही वर्तिका, सीएम प्रमोद सावंत, हो कुमारजीवाचो आमदार राजेश फळदेसाय आनी सरपंच हे 5 मनीस रिस्पॉन्सिबल आसतले. हे सीएमान आयकचें. आयज तूं ह्या राज्याचो एक मुखेलमंत्री, एक हेड, एक बापूय कसो, पूण आयज बापूय कसो वागपाक तूं फेल जाता. आयज विचार कर, जर तुजी आवय ना जाल्यार बापूय जर हांगा 70-80 वर्सांची हांगा अशी बसलेली जाल्यार तूं कितें करपाचो? जर हो काँग्रेसचो सरकार आसलो आनी तुमी बीजेपी, आनी जर तुजो कोण तरी हांगा असो बसलो जाल्यार तूं कितें करपाचो? तुवें आंदोलन करपाचो काय ना? आयज जेन्ना तुका देवानी पावर दिला, ही सत्ता दिला, तुजेर आशीर्वाद घातला, वयल्यान पडोन तुका चीफ मिनिस्टर तूं जाला, आयज तुवें तुजे मोठे काळीज दाखोवपाक जाय आसलें. जेन्ना डॉक्टरांचेर हें जाल्लें, आंदोलन जाल्लें, विश्वजीत राण्याक माफी मागपाक लायली, तेन्ना तूं थंय पावलो. डॉक्टरांक लागून तूं थंय पावलो. आयज ह्या करमळकारांक लागून, ह्या जाणट्या बायलांक लागून तूं कित्याक पावना? जेन्ना तेंची आतां धालो आसा, टायम जायत येयला. 2 रातची ती धालो सरून ती रातची 3-4 न्हिदल्या आसतली, सकाळी 7-8 उठोन ती हांगा मागीर तयार जावन हांगा पावल्या आनी परते तांकां वचोंक जाय, ते वचपाक मेळना. ह्या देवांक तरी भिया. आयज खापरेश्वरा कडेन तुमी जे नाटक केल्लें तेचो परिणाम 1 वर्सा भितर पर्वरीन देवान दाखयल्लो. विसरो नाका, देव जागृत आसा. ह्या कटमगाळ देवा कडेन फोण्या नाल्लाचेर हात दवरून तुम्ही सांगलेले कोण नोकरेक पैसे घेवंक ना, हे घेवंक ना म्हणून एका मिनिस्टराच्या वाटेन तुम्ही उलयल्ले. थंयसरूय देवाने प्रकोप आपलो दाखयल्लो आसा. प्रत्येक थंयच्या मडकयच्या गांवकाराक खबर आहा. पर्वरी खापरेश्वरान कितें दाखयला देवान हे सगळ्यांक खबर आहा. 1 वर्सा भितर आयज तुम्ही उठात, तुमकां सत्तेचो माज आसा, सत्ता आसा म्हणून तुम्ही वयल्या लेवलाचेर तुम्ही चलता आसा, तुमचे पांय जमनीक तेकाना. पूण हो देव तुमची कर्मां गेल्या जन्मान बरी आसतली म्हणून तुम्ही आयज सत्ता भोगता. पूण ह्या सत्तेन जे जे तुम्ही पाप करता तेचो एक ना एक दीस घोडो भरतलो आनी तेन्ना जे दीस येतले ते तेन्ना तुमकां विचार येतलो आनी तेन्ना तुमच्या दोळ्या फुड्यात ही बायलां दिसतली, हे लोक दिसतले जे तळमळटा भुकेन हांगा एक वडा पाव खान. जेंची भुरगीं घरां आसतली, जेंची कोणाचे जाणटी घरां आसतली, जेंची केअर घेवपाक जाय, जेंकां जेवण वाडपाक जाय,
ज्या भुरग्यांचे फाल्यां एग्जामी आसतले, कोणाचे इंटरव्यूज आसतले, कोणाचे आनी कितें आसतले, आनी हे आसतना तुमी हांकां हांगा बसयतात, गोंयकारांक बसयतात. दिल्लीकारांक केन्ना तरी दिल्लीकार एक तरी बसलो हो अनशनाक बसयला तुमी दिल्लीकाराक? एक पासून दिल्लीकार केन्ना तरी मेळ्ळा अशें दिल्लीकार वांगडा आनी आमकां सरकार त्रास करता म्हणून केन्ना बसला? अंजुना तुम्ही केल्यात. अंजुना लोकांची सगळ्या गोंयकारांची शॉपां सील मारले, सीआरझेड आरांबोल मारले. दिल्लीकारांची सगळी रेस्टॉरंटां चालू, सगळे क्लब चालू, नाईट क्लब चालू, सगळे धंदे चालू. बंद कोणाचे? गोंयकारांचे. मागीर कितें? मायकल लोबोच्या पायापट, तेच्या बायलेच्या पायापट, तेवटेन जी दारोलकराच्या पायापट, आनी मागीर तो सीएमा कडेन व्हरता. मागीर ती नाटकां करतात आनी नाटकां जाल्या उपरांत 2 दीस मागीर तांकां थारयता आनी परते तेच. आनी हेच नाटक इतलीं वर्सां चल्लेलें. मातशें तरी सीएमाक सांगता, पांयां पडटा तुज्या ह्या बायलांक हांगा धालेक आयज सोडपाचो पूर्ण रायट तुज्या कडेन आसा. ते वचपाची काय न्ही ती तुज्या कडेन आहा. तो विश्वजीत राणे फालतू थर्ड क्लास आमकां खबर उरता, पूण तूंय जर त्याच्या भशेन जर जाता आनी त्याचो पार्टनर म्हणून जर प्रूव करता जाल्यार हो जो श्राप विश्वजीत राण्याक लागपाचो, ह्या वर्तिकाक लागपाचो आसा, तोच श्राप तुका लागतलो. तूं डिसायड कर हो श्राप तुवें घेवपाचो एक मुखेलमंत्री म्हणून काय ना तो. आनी जर घेता हो श्राप धाल्यांचो, मांडा वयलो श्राप, हांव सिंपल सांगता. एक आमी गजाल जाणा, मांडार एक आमच्या झगडी जाल्ली एका गांवांत. आमी जेन्ना एका गेल्ले तेन्ना मांडार तेणी झगडी केल्ली कित्याक तरी. 3 दिसां भितर तो मनीस सुसाळ्ळो. 3 दिसां भितर हांगा मांडार फकाणां करपाची न्हू. हे जागृत थंय आमचे गोंयकारांचे कितल्या वर्सांचे थंयसर आमची तपस्या आसा, कितल्या वर्सांची भक्ती आसा थंय. आनी तेच्या कडेन जर तुमी फकाणां करशात हो देव सोडपाचो ना. आमी गोंयकार सोड, तुमकां दिसता आमी बहुजन समाज हयत आहा, आमी आजुनूय लाचारूच आसा, आमी आजुनूय गुलामगिरीनूच आसा, तुमकां दिसात. आनी तुमी चीफ मिनिस्टर न्हू, बाकी सगळे तुमी चडशे बहुजन समाजाचेच आहा, पूण तुमकां जे बहुजन समाजाचे पडलेले ना. विश्वजीत राणे बहुजन समाजाचे उलयतालो. बहुजन समाज कितें तरी वेगळें करपाक जाय. हेच ते वेगळे. न्यू इयराच्या दिसा, न्यू इयराच्या वर्सा हांगा पयल्या विकान लोकांक हांगा आपल्या ऑफिसा फुड्यान बसोवपाचें हेच वेगळेपण ह्या विश्वजीत राणेन केल्लें. हांव सगळे गोंयकारांकडे मागता, विचार करा, पळया. आनी परते एकदां सांगता, ह्याच लोकांक जर कोणाक कितें जालें, एका रिस्पॉन्सिबल हे 5 लोक आसतले. प्रत्येकाची कितें कितें आसतलें आसा ना.